देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक हाचे वाचाप जर तर आमी नियाळ केल्यार जर तर एक मनीस कुडींत कुरडो आसा जाल्यार ताका संवसाराचो उजवाड पळोवंक जायना. संवसाराची सोबाय ताका पळोवंक जायना. खंडी जावन तो कश्टांत आसता आनी ताच्या काळजांत आनी ताच्या मनांत तो आशेता की म्हजें कुरडेपण पयस वचाचें म्हणून. मोगाच्या भाव भयणीनो, आत्मीक रितीन जर तर आमी पळोवंक गेल्यार सक्कड कुरडीं जावन आसा. आनी आत्मीक रितीन आमी कुरडीं जाल्ले वरवीं देवाचें येवजन आमकां कळ्ळी जायना, देवाचे उद्देश आमकां कळ्ळी जायना आनी सस्नाचें जिवीत आमकां अनुभव करूंक जायना. ह्या संवसारांत आसतना जर तर आमी सस्नाचें जिवीत अनुभव करना जाल्यार खंडीत जावन वी कॅनॉट प्लीज गॉड. आमी देवाक सर्व करूं जायना, देवाची खुशी करूं जायना, देवाच्या येवजना प्रकार खंडीत जावन आमकां जियोंक जायना. पूण मनशांक आमी मेसवून जियेता, मनशांक मेसवयता, पूण पाताक कांठाळूंक जायना. क्रिस्ताचें मोन मुजें जायना, क्रिस्ताचो स्वभाव मुजे थंय येना. पूण थोड्यो रिती रिवाज्यो करयेत, रिती रिवाज्यो करयेत, बायबल वाचयत, हालेलुया म्हणयत. पूण जर तर आत्मीक कुरडेपण वचना जाल्यार आमी खंडीत जावन देवाक मेसवोवचीं कामां करूं जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाक मेसवोवचें काम म्हळ्यार ताणें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जावचें जावन आसा. अल्टिमेट एकच काम, जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जावचें जावन आसा. जर तर आमचे अंतस्करणाचे दोळे उगडल्यार, जर तर उगडना जाल्यार देवान आमकां कसल्या भरवशाक आपयला म्हूण आमकां कळ्ळी जायना. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें येवजन आमकां कळ्ळी जायना. जेजूक ह्या संवसाराक देवान धाडलेलो मेन उद्देश आज आमकां एडनॉलेज आसा. जेजू कित्याक ह्या संवसाराक आयिल्लो म्हळ्यार आमी सक्कड सांगता आमच्या पातका पासून. तेंत परतून आनी एक क्वेश्चन हांव विचारता जाल्यार सर्गाक वचचें जाल्यार आमी कितें गरजेचें म्हळ्यार आमचें जाप जावन आसा आमी बरें गरजेचें. जर तर तुजी बरीं कामां तुका सर्गाक आपोवन व्हरता जाल्यार जेजू ह्या संवसाराक कित्याक येयचें मनीस जावन. देवाचें येवजन फ्लॉप जाता, उडास तोरा. मोगाच्या भाव भयणीनो, तुजी खंयचीय बरीं कामां न्हय. देवाचें उतर क्लियरली सांगता. एफेसकारांक बरयल्या 2ऱ्या अध्यायांत 7वें 8वें 9वें वाक्य जावन तुमी ध्यान केल्यार म्हणटा कळटा की तुजी खंयचीय बरीं कामां तुका सस्नाच्या जिविताक आपोवन व्हरिनात. बगार क्रिस्ताचें तें बरें काम आनी बरें मोन मात्र तुका सर्गींच्या राजाक आपोवन व्हरता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर देवाचें उद्देश आनी देवाचें येवजन आमकां कळ्ळी जायना जाल्यार आमचें थंय आत्मीक कुरडेपण आसता. आज सगळ्यांक थंय आत्मीक कुरडेपण आसा. आमकां पळयतना कळटा. आमी केदाळा पळयल्यार काम, बिझनेस, राटावळी बिजी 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 आसा. वय मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूचें उतर क्लियरली सांगता. एक खरें सोमेत सुवेच्या त्या पासांत, सुवेच्या ते वोल आसा न्हय, तांतूं पास जायत. पूण ग्रेस्त मनीस पास जायना. ग्रेस्त मनीस म्हळ्यार पयशे आसुल्लो म्हूण लॅक न्ही. ग्रेस्त मनीस म्हळ्यार बायबला प्रकार सगळ्या संवसाराच्या राटावाळींनी बिजी जाल्लो तो मनीस. ह्या संवसारान सेटल जायचें, म्हाका स्थान मान वस्तू गरजेचें, सक्त्यांनी म्हाका इम्पॉर्टंट दिवचें, हांव कोण म्हूण दाखयचें, आनी तूं बिजी. दुबळ्यांक ग्रेस्त जावचें टेन्शन, ग्रेस्तांक आणकी ग्रेस्त जावचें टेन्शन. तें न्ही, तूं आत्मीक रितीन ग्रेस्त जायचें तुवें. ग्रेस्त काय देवाची ग्रेस्त काय जेजू जावन आसा आनी ही ग्रेस्त काय तुजे थंय आसल्यार मात्र तुका सर्गाक एंट्री. कोत्ता सांगी, तुजी बरीं कामां खंयच्याक उपकारा पडना. हें मस्त गरजेचें गे. हांव क्रिस्ता थंय आसां गे. ही देवाची ग्रेस्त काय जावन आसलो क्रिस्त म्हळ्यार तुज्या आनी म्हज्या महिमेचो आदार जावन आसलो क्रिस्त मुजे थंय आसा जे. जर तर ना जाल्यार नो एंट्री. कशें सुयेच्या बिडारांतल्यान तें खरें वचना गे, तशें तुका वचोंक जायना. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, कोणें सर्गींच्या सुखाक वचोंक जाता? कोणाचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यार, आत्मीक दोळे उक्ते जायचे जाल्यार तुका शुभ वार्तेची गरज आसा. तरी शुभ वार्ता आज हांगा थंय खंयची शुभ वार्ता मेळटा? पातका पाड करची तुवें गरज आसा. असली शुभ वार्ता जायचे. हांगा थंय धांवल्यार जायना. थोडीं धांवतात, थंय हांगा धांवतात, पूण बदलावना, जिवितांत बदलावना. कारण कितें म्हळ्यार क्रिस्त मेळोना तांकां. क्रिस्त मेळोना. क्रिस्ता बरी आसुल्लो तो दुसरो कोण एकलो मेळ्ळा, देखून तांचें जिवीत बदलना.
भावाचो मोग करूं जायना, भयणीचो मोग करूं जायना, सोड दोड ना, लढाई झगडे पुरा पुरा भरला. हे पुरा सैतानाची कामां. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी खंय आसा म्हूण आमी चिंतया. जेजू आयिल्लो म्हाका आनी तुका सासणाचें जिवीत दिवंक आनी बापाची खुशी करूंक. बापाची खुशी एकच जावन आसा, ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक हांवें आनी तुवें जाणा जायचें. आमेन.